शाळेंचो गजर गावनी महिलांनी केल्ल्या ह्या उत्कृष्ट सोहळ्यात कणकणीचो असो सहभाग तुमचो आशिल्लो. थँक्यू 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 सो मच. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज आमच्या पेडण्यान सेल्फ हेल्प ग्रुप आयज हेंच्यांनी गणेश चतुर्थीचे हांगा बाजार मांडलेलो आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगा उपस्थित आसलेले आमच्या म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर्स तशेंच आमच्या झेडपी आमच्या कडगांवच्यान बांद्राचे तशेंच आमचे सगळी महिला सगळ्यांची नांवां घेयना तशेंच आमच्या आयज हांगा तुमच्या आयज हो जो आयज हांगा बाजार मांडलेलो आसा हो आमच्या पेडण्या तालुक्याचो आसा. जे आयज आमच्या पेडण्या तालुक्याचे आमच्या जीत हो पावोंक ना जाल्ल्या कारणान ताका लागून आयज सगळी हांगासर महिला आमच्या मांद्रेची आनी आमच्या पेडण्याची आसा. हांव तांकां खऱ्यांनीच मनाक आजून पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक जे आयज तेंच्यांनी आपली खऱ्यांनीच जी मेहनत जे इतल्या दिसांनी तेंच्यांनी मेहनत करून आयज हे आपल्या स्वताच्या हातीन जे हांगासर पदार्थ हाडलेले आसा जे आमच्या चवथीक आमी सदांच घरा करतात ते पदार्थ आयज खंय हांगासर विक्री करपाक हांगासर हाडलेले आसा आनी खूब बरें दिसता. जी महिला मंडळ जी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हे फुडें सरतात तेन्ना खंय तरी हें दिसता कितें एक सदांच म्हणटाले कितें दादलोच कमोवंक शकता म्हणून सदांच म्हणटाले पूण ना आतांच्या जमान्यान म्हाका दिसता जी महिला खूब फुडें सरलेली आसा आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच आपले स्वता हे दाखयल्ले आसा. आयज हांव तुमकां म्हणना कितें आयज हे स्वता हातीन करता ते बाकीचे पदार्थ आनी तशेंच खुबशे ते म्हाका हँडलूम्सूय बी हँडलूम्स ते हातीनूय खुबश्यो साडयो म्हणनाका तशें आमच्या शॉल म्हणनाका खूब भाशेनी आमच्या महिला आयज आमच्या खूब हेतूनी फुडें सरलेले आसा. कित्याक जे आयज आमच्या बीजेपी सरकार जो आमचो डायनॅमीक सीएम आयज ह्यो खऱ्यांनीच बऱ्यान बऱ्यो ह्यो स्किमी आमच्या सेंट्रलासून हाडटा आनी ज्यो आयज आमच्यो स्किमी आमच्या महिलांक जे आयज खऱ्यांनीच गरज आसा ज्या महिलांनी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबे रावन जे आपली चूल हे आपल्या घोवाक सपोर्ट दिवपाक एक ती फुडें सरतात आनी ते खूब उमेद दिसता अशें तेंच्यांनी फुडें सरचे. जे गव्हर्मेंट आयज तुमकां इतलो सपोर्ट दिता त्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन ज्यो स्किमी घेवन तुमी फुडें सरचे आनी तुमकां कसलोय आदार सपोर्ट जाय जाल्यार मांद्रेचो आमदार आसा तशेंच हांवूय हांगासर आहा जाल्यार तुमी कसल्याय एका भिवपाची गरज ना. सदांच सीएम म्हणटा ते हांव तुमकां सांगूंक सोदता तुमी कोणूच महिला मांद्र्या तशेंच पेडण्यान दोनूय हेतून आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले दोनूय आमदार. तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तुमी करतात खूब उमेद दिसता अशेंच तुमी फुडें सरचे. जे आयज आमच्या ब्रेस्तार आसा हांगासर आमच्या हांगासर ब्रेस्तारचो पेडण्यानूय बाजार लागता पळोवंक गेल्यार खूब हांगासर महिलाय दिसता ज्यो आजयो दिसतात आमच्यो त्यो खूब फ्रुट्स हाडटात बाकीचे भाजी हाडटात पूण ही मेहनत खऱ्यांनीच स्वताचो आपलो घाम गळोवन हे आपलो कश्ट करतात आनी हे खऱ्यांनीच मेहनतीचे पयशे आनी तेंच्यांनी अशेंच मेहनत करीत रावपाचे आनी जे पळय सपोर्ट आसा गव्हर्मेंटा तर्फे तसोच म्हाज्या तर्फे तुमकां सदांच आसतलो. तुमी अशीच फुडें सरची आनी हांव जे पळय आयज तुमकां सगळ्या त्या मांद्र्या तशेंच आमच्या पेडण्या सगळ्या लोकांक आव्हान करता जे आयज हांगासर 4 दीस तेंच्यांनी हो हांगासर स्टॉल्स लायिल्लो आसा ते सगळ्यांनी येवचे हांगासर आनी तेंचो जो स्वता आपण करता तर तुमी तांकां उत्साह दाखोवचो कित्याक तुमी कितें ना कितें हांगासर जुनूस घेवन वयचे. जे गणपतीक जे चवथीक कितें तांकां हे लागता गणपतीक ते तेंच्यांनी हांगासर केल्ले आसा ते तुमी खऱ्यांनीच पळोवचे आनी तेंचो एक हे वाडोवन दिवचो की जेन्ना पळय लोक येतले आनी जेन्ना लोकांचो बाजार हांगा भरतलो
तेन्ना तांकां दिसतलें की आनीकूय फुडें सरपाचें हो सपोर्ट तुमचो जावो सगळ्या लोकांचो जावो तो तुम्ही तांकां दिवचो गव्हर्मेंटाचो आसा तसो MLAंचोय तांकां आसा तसो पब्लिकांचोय तांकां जावो तो तुमी तांकां दिवचो हांव सगळ्यांक आमच्या तांकां आतां सांगलेलें आसा जे तशेंच आमच्या सरपंच मेंबर्स बाकीचे आमच्या ZP तशेंच आमचे म्युन्सिपाल्टीचे कावन्सिलर चेअरपर्सन सगळ्यांक तांकां सांगूंक सोदता तुमी सगळ्यांनी अशा लोकांक सांगचे आनी तेंचे जावन भरभराट जावचे जे आयज हो गणपती तेंचो बऱ्यान बरो हेच उत्सव बऱ्यान बरो जावचो इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगाच सोंपयता थँक्यू आपले मेहनती टाइम काढून घाम काढून वेळ काढून हे पदार्थ केले आसा ते जर आमचे लोक घेयना जाल्यार आमकां खूब वायट दिसतले की ना हांव खुबशें सांगता आमचो जेन्ना बाजार भरता तेन्ना वयल्यान ज्यो भाजी येता जी बेळगांवची जी पांयान चिरडली जाता तो खंय तरी सेल जाता पूण आमी जेव्हा स्वता उत्पन्न करतात घाम गाळून जेन्ना स्वता उत्पन्न करतात तो खंय तरी सेल जायना आनी खंय तरी आमी बायलां फाटी उरतात तशेंच ह्या तरेन आयज तेंच्यांनी 4 दीस हांगा बाजार आसतलो आयज बाजारात तो बेरेस्तार जो आसा म्हणून लोक हांगा आयल्यान पयल्यान दिसता पूण 4 दीस बाजार आसतलो ह्या बाजारासून तांकां गिरायक जावचें अशें आनी तुमी करचें अशें हांव तुमचे कडेन मागता जेणे करून तांकां फुडें वचपाचें प्रोत्साहन तुमी दितले आदरणीय अशें व्यासपीठ आसा व्यासपीठार पेडण्यां मतदारसंघाचो आमदार जीत आमचो प्रवीण आर्लेकर आसा आनी तेज्या दोशी वाटेन 2 खांबे आसा जे ZPचे आसा ते हांगा उपस्थित आसा तशेंच आमकां हालींच म्युन्सिपाल्टीचें इनॉग्रेशन जालें आनी एक योगायोग असो म्युन्सिपाल्टी इनॉग्रेशन जाताच आमची संस्था करतात ती मागीर दांडिया आसो महिला मंडळ आसो आनी खंयचे आसो देवस्थानाचे आसो पूण जेन्ना उमेद आसता करपाची तेन्ना ती उमेदीन केली वयता आनी अशें एक प्रॉब्लम येता एक कोण भितरलो मायनस जायत वयता आनी जी संस्था खंय तरी बंद पडटा अशें ना करता आयज आमी पळयता की आमच्या मांद्र्या अशें 9 पंचायतीन घेवन ही संस्था ही सोसायटी तेंच्यांनी केल्या आनी ती सदैव जेन्ना ही सोसायटीसून जे तेंचे वेव्हार आसतात ते वेव्हाराक खंय तरी उत्पन्न तेंचे आसता लस जाता एकदा चड जाता उतर जाता तरी ती न खसता न हे जाता ती आपले स्टॉल आपले जो धंदो आसा आपले जे काम आसा ते व्यवस्थित करतात आनी एक दाखोवन दिता की महिला कशी स्वावलंबी आसा हांव त्या पांयाचेर उबें रावतलें हो बाजार भरपाचो कारण हें हांगा 9 पंचायतीचे आमी आयज विविध पंचायतीची बायलां हांगासर येयल्लेलीं आसा तेंच्यांनी ही स्टॉलां लायिल्लीं आसा हांव रिक्वेस्ट करता की आमच्या सगळ्या भयणी ह्या बायलांक तेंच्यांनी जे प्रोडक्ट हांगा विकपाक हाडल्या तांकां गिरायक घालून त्यांच्या बिझनसाक हातबळ लावचे आनी तांकां अशीच फुडें तांकां एक प्रोत्साहन दिवचें की फुडें तुमी अशीच फुडें चला आमी तुमच्या फाटल्यान आसतले ही सांगून तुमकां 2 शब्द सोंपयता